गोरवाक हे प्लास्टीक सगळी पोटान भरल्या तेजी आनी ताका डायरिया जाल्या सगळी ते भरकटता सगळें प्लास्टिकीचें सगळो हे रस्त्यार जी आसता मेन रोडाक पडटा पळय ती सगळी प्लास्टीक आहा न्हू तितून चड जाता ते हे जे प्लास्टीक आसता न्हू भायले ट्युरिस्ट येता पळय तेंचीच मेन प्लास्टीक आसता पळय ती आमची घरातली प्लास्टीक तरी पंचायत आमची सगळी लागीं करता पंचायतीचे आमचे प्रॉब्लम ना मेन ट्युरिजम जो आहा न्हू ते लोक पोतयेन घालता आनी उडयता ती प्लास्टिकीचो हो परिणाम ओके बाकी काय ना घरांची सगळें कलेक्शन जाता आमचे पंचायतीचे व्हडलें हें ना ते आपले सारकें आहा जी ट्युरिजमाचो जो आहा मग ती प्लास्टीक खातात ते सगळीं गोरवां सगळ्या कडेन तशीच जाल्या आनी खावन ते पळय तेजी हाडां जाल्यात सगळीं तो ताका खावपाक भितर जागो ना सगळी प्लास्टीक भरलेली आसा आनी ताका आतां डायरिया जाल्या आनी ताका जोर आहा 108 ओके जोर आहा ते आमचे वेटनरी सिवल्सून येवन तेंच्यांनी ताका सलायन लायला आनी ताका इंजेक्शनां बी मारून तिची बी कॉम्प्लेक्स मारला ताका आनी एंटीबायोटीक मारला ओके ताका फाल्यां आनी परवां आनी 2 दीस ताका थंयच मारची पडटली सलायन लावन आनी हांवें अशें आयकलां की खुबशे गोरवांक हांगासर तुमकां हांगा लोक आपयता तुमी कोण डॉक्टर बीन काय कोण हांव डॉक्टर ना हांव एक सादो मनीस म्हाका एक गोरवांचो खूब आवड आहा म्हणून हांव हें करता ओके म्हणून म्हाका ते आनी मागीर हांव सुबेज नॉर्मली तुमी कितें काम बीन कितें करता काय काय आमी काय गोरवांचेच पळयता तुमी काय कितें माझे हॉटेल आहा त्याचे जेवणाचे दनपारचे होममेड फीश करी आसता ते हांव चलयता आनी तेच्या उपरांत मागीर सकाळचो आनी सांजचो मागीर हांव तेंकां पळयता गोरवांक पळयता कितें जालें कोण मोल्ट धरलो कितें जालें तांकां मागीर कितें धाडटा जाल्यार ध्यान फावंडेशनाक धाडटा नाजाल्यार शिवोले आमचे अतूल आहा तो ते फावंडेशनाक धाडटा आनी गोरवां हांगा कोण ना तेंचो पळोवपी कोण ना तेंचो तेंकां कोण पळोवपी ना तेंच्यांनी जे गोरवाकाराची आमची आदली आसली न्हू ती आतां ती सतत तेंची वाडत वयता हय आनी ती गोरवाकारांनी तांकां भायर सोडल्यान आनी तेंची जो जागो आसलो गोठो आसलो त्या जाग्यार 10-10, 8-8 रूम बांदल्या आनी भाड्याक दिल्या आनी सुशेगाद पयशे खाता तांकां कांय हेका तुमच्या हिसपान सोल्युशन कितें ही गोरवां खुबशे एक्सिडंट जाता आतां तुमी खंय तरी गेल्ले फोन येयल्लो म्हाजे पळय हय थंयसर ताका एक्सिडंट जाला पांयांक लागला हां हां ते आतां म्हाकाच पळोवंक जाय थंयसर आनी धाकटी धाकटी पोरां आसता तुमी एक सोल्युशन गव्हर्मेंटाक कितें सांगूं सोदता कित्याक खूब जाणां हेजो सोल्युशनूच दियना आतां गव्हर्मेंटाक एक सांगता कितें आमकां एक आमच्या गोंयान हांगासर जाता कोमनी आतां जागोच आहा आमी हांगासर आहा कोमनीचाचूच जागो आनी काय दुसरो काय वेकंड ना जागो तो तरी तेंच्यांनी एक लीज म्हणून भाड्याक घेवचो एक 20 वर्सांक पासून आनी ते तुमी 150 रुपया एका गोरवाक दिता तितून ते पयशे भरपाक तांकां फारीक करपाक जातले भाडें म्हणून आनी तेंचो जागो आमी परत तांकां दिवया ओके म्हणजे तुमी म्हणटा एक गौशाला हांगासर जावं अंजुना गोशाळा आमी ते हितून घालया आनी पाड्यांक स्टलायज करपाचे एके सायड आनी गाय एके सायडीक घालपाचे आनी तेंचें पॉप्युलेशन जावचें ना एक 15 वर्सान तेंचें पॉप्युलेशन कवर जातलें जो जागो आहा तो तेंचो तांकां परत दिवया आमी आनी आमचें जें आतां BJPचें आमचो गव्हर्मेंट आहा आमची हिंदू समाज आहा तेंच्यांनी फुडें सरचें आनी तेंच्या खातीर हे गोरवां खातीर करचें नाल्यार हेंचे अशेंच हालत जातली आनी धाकटी धाकटी पोरां काडल्यान ती एक्सिडंट जावन मरत आहा आमचें कितें एक जागो कितें आहा तो आमच्या पंचायतीक आमचो एक जागो दिवचो तांकां आतां एसेंब्ली तुमकां कितें दिसता एसेंब्लीन हांगा आमच्या आमदार हो इश्यू मांडचो कसो दिसता तुमकां कितें म्हणटा आमदारान इश्यू माडूंकूच जावो न्हू नाल्यार जावचें ना न्हू आनीक आमकां गव्हर्मेंट कोण आहा तर BJP शिवाय आनी कोण ना आमकां आनी कोण करतलो हे तेच हिंदू म्हणजे आमी एक हिंदुत्व आमचें एक आहा म्हणजे ते तरी ह्या त्या गौ माता म्हणटा ते तरी तेंच्यांनी करचें आनी ते करतले आनी कोण करूंक शकना पंचायती कडेन जागो ना पंचायतीक आमी ब्लेम करूंक शकत ना हे हितून आतां ते आमकां गव्हर्मेंटान आमकां जागो घेवन पंचायतीक दिवन करून जर आमी एक आमची इकरा वडाची थंय एक घालून धाकटी एक गोशाळा आमच्यान करूं येता जागो वयर आसात आनी जी गोरवां ते लोकांची भोंवता ते कितें सांगूंक सोदता तुमी एक्चुली आमच्या लोकांनी वाट लायल्या की गोरवां गांवार सोडल्यान ही आमची चूक ही आमी गोरवां गांवांत तेंच्यांनी कितें करूंक जाय पोशी नाल्यार कितें करूंक जाय तेंच्यांनी पोशिना न्हू तुमी तुमकां तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी गोशाळेक खंय तरी गोशाळा ध्यान फावंडेशन एक आहा मळ्या सिकेरी एक आहा बिचोले आहा बाबा तांकां आपोवंक जाय बाबा आमचे कडेन जायना ही तुमी गोरवां व्हरा तांकां दिवंक जाय न्हू ही गांवार सोडूं नाका न्हू